आसतना कळना मोतूच कळटा म्हणटात मनशाचो वालो एकमतीन तूं हुशार आसलोलो शिंकपाक जावन आसलो दोतोर आदी केड्या गांवांनी तियात जाई लोक सोडी नासलो तुजो तियात आसतो पालकाचेर नवला करून सोंपलो रोजार रॉड्रिगीस फामाद डायरेक्टर गांवांत तो सालसेत पेरावलीचो कोंकणी पालकाचेर चड फामाद आसलो हालींच मारेकार दुयेंसाक सांपलो त्या दुयेंसान चड कश्टवतालो मरणाची वाट तो तांटालो तरूय तियात बरोवपाचो वावल चालू दवरलो देडो रस्त्यार दुयेंसान कश्ट शेकी संवसार सोडून गेलो दुसऱ्याचें सदांच बरें चिंतपी मनीस आसलो काल्तिकायेचो पालकार तुवें कलाकारां काडले ते कलाकार आयज मान जोडटात पालकांचो म्युजिशियनाकूय तूं उमेद दी जायते उगडास कोत्तात तुज्या उतरांचो सेंपरात उगडास केन्नाच वेचो ना उगडास करीत जाल्यार तुज्या केल्तियात्रांचो एकेच रात्री आमी फातर तियात असले तियात केन्नाच पळोवंक मेवचे ना मिनाक्षीगारा ह्या उजवाड पालयलो नांवां सांगोन खबर जावची ना जमनी वेले खेळ पालकार हाडले ते तुवें 3 वरांचे केले हांव विसरोंक ना तुझ्या वावरान काली जाल्लो जागो रुजार केन्नाच परचो ना शेक्सपियर पालकाचो खरेंच बरोवप तुजें जाणविकायेचें सोंपता तसलो रोल तुवें बरोवन जिवीत परजोडीत केलें कलाकारांचें दुडवाची आस तुका नासली सदांच उलोवप तुजें काल्तिकायेचें दुकान कश्टवतेले फामिली पाठयता म्हजें उतर बुजवणेचें आयज कॅसेटीर उगडास तुजो कोत्ता बरो बरोवपी तूं म्हजे आवडीचो कोंकणी भाशेची सेवा तुवें केली राखणदार जावन आसलो कोंकणीचो आमकां सगळ्यांक तूं जिवो जाय आसलो पूण कोणूच नको गोट देवाचो देवा लागीं आयज हांव मागतां कारवंटो उगडून तुका सोर्गीचो आयज देवा लागीं हांव मागतां कारवंटो उगडून तुका सोर्गी